सर उद्रेदारा सासनच्या देवा मुनशा कुमार कालत्यापणाची देख दिवन आमच्या सरवणदारा मुनशा सोयन घेवचे आणि गुरसाचे मोरण सोदचे म्हूण खुशी खुशी जाली. आमचे जिणेंत ताचे सोसणीकायेची देख घेवन ताच्या क्लोश वन फोंडान वांटो मेळून कोणपण लागेन आमकां फावो कर. आमच्या सोनिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे कोविताच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासनान. फिलिपकारान बरयलेले चिठी वेले वाचप. जेजू क्रिस्त देवाचो सोयबाचो थोडी काणी
ही देवाची देव आशेन सांभाळून दिला. पूण गुलामाचो आकार घेऊन आणि मनशां सारखो जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशां भाशेन जिवन त्या होऊन तो खालतो झालो. मोरो पर्यंत आणि दुसऱ्या मोरो पर्यंत खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आणि सगळ्या नाव परस वरते नाम ताका दिले. ह्या पासून सरकार संसारांत आणि पाठारांत आसलेले सगळ्यांनी जेजूच्या नांवान गेमी म्हणची आणि देवा बापा मोहिमा दिवचे खातीर जेजू ख्रिस्त इस्वर म्हणून सगळ्या रचनेक वळवडचे. देवाचे उतरले मोरो कोर्यान पुस्तक मोरो कोर्यान जेजू आमचे खातीर पात्र जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आणि सगळ्या नांवां परस वरते नाम ताका दिले. मार्कू प्रमाणे आमच्या सुनिया येशू ख्रिस्ताच्या कोष्टा मरणांचो इतिहास. आणि सकाळ फुडें मुखेल यादिकांनी जाणट्यां सात्र्यां आणि अख्खे महादेव सभे बरोबर ताप ताराव घेतलो आणि येजू बांधलो आणि वरून ताका पिलाताच्या पाकान घातलो. पिलातान ताचे लागीं विचारले, आणि ताणें जाप घेवन म्हणले, तूच सांगता. पिलातान ताचे लागीं परतून विचारले, तूं कांय जबाब दिनाय, कितले गुन्यांव पडले ते तुजेर घालता. पूण जेजून आनीक जाप काडली ना म्हूण पिलाताक वजा दिसले. पयले समय खंयचोय एक पयल्या लोक मागीर ताका सुटका दिवची चाल आसली तेन्ना गोडाय केलोल्या येरां बरोबर गणकुणीन दवरलेलो बालाबास नांवाचो एक कैदी आसलो. ताणें गोडायेन खून केलो. लोक फुडें सरून स्वतांचे रिती प्रमाणे ताणें केलां तशें कोय म्हूण पिलाता लागीं मागूंक लागलो आनी पिलातान जाप दिवन म्हणलें, मुखेल यादिकांनी ताका नाटकांनी दवरून दिला म्हूण तो चड बरें जाणा आसलो. पूण येरां परस बालाबासाक ताणें सोडून दिवचो म्हूण मागून मुखेल यादिकांनी लोकांक कुसलायलो. तेन्ना पिलातान नव्यान जाप घेवन तांकां म्हणलें, तशें ताणी नव्यान कुयेर मारली, ताका उत्साह मार. तरूय पिलातान तांकां म्हणले, तो ताणें कितें वायट केलां. पूण ती वजीक वडल्यान कुयेर मारूंक लागली, ताका उत्साह मार. म्हणटच लोकांक पिशी करूंक सोदतालो. देखून पिलातान तांणी मागलें तशें बालाबासाक सुटका दिली आनी येजू जेवण घेवन खुर्सार किंवा ताचे सुवादी केलो. तेन्ना शिपायांनी ताका न्यायशाळेच्या राजागणान व्हेलो आनी आख्खी पळटून जमली. ताकाय जांबळ्यान वस घालें आनी कांड्यांचो एक मुकूट विणून ताच्या मस्तकार घालो आनी ताका अशें नमान करूंक लागले. आनी बेटकाटी घेवन ताचे तकलेर मारताले, ताचे टिपी उडयताले आनी दिमी मोडून ताका नमस्कार करताले. ताची केबडा केल्या उपरांत जांबळ्यान वस काडून नव्यान ताका ताची कास्याची आंगी घाली आनी ताका खुशार केला ते घेवन गेले. कोण एकलो वाचू सिरियेचो सिमा अलेक्सांडर
आनी रुकूस हांचो बापूय केळ्या गांवांतलो येतालो. ताका तांणी जेजूचो पुरीस व्हरून वेतीक दवरलो आनी गळगोता म्हणजे पट्ट्याचो जागो म्हणटा ते सुवाते ताका गेलो. सोळ्यान गोंडरोस मिसळून ताका पिवंक दिलो, पूण ताणें तो घेतलो ना. ताका कुसाळ जोडल्या उपरांत कोणाक कोणाक कितें पडटा तें पळोवन तांणी सोडती घालून ताची आंगस्त्रां वांटली. ताका कुसाळ मारलो तेन्ना गणपाचो वेळ आसलो. ताच्या गुन्यांचो नामदेव असो बरोवन घालो जुदेवांचो राजा आनी ताच्या बरोबर दोगांचो रावचोय कुसाळ मारलो, एका ताच्या उजव्यान आनी दुसऱ्या दाव्यान. कोट्यामध्ये ताका लेखलो अशें कोवीत पुस्तकां आसलें तें कळें जालें. तेन्ना येतो येतो लोक आपली तकली घालून ताची निंदा करतालो म्हणून. तेच पयली शास्त्र्यां बरोबर मुखेलयांनी एकामेका लागीं उलोवन ताच्यो मुस्कुऱ्यो करताले. हाणें येरां सोडयली, हाचे लागीं आपणाकूच सोडोवंक जायना. हो क्रिस्त इज्रायलाचो राजा म्हणून आमी पळोवंक सोपमानचे खातीर ताका आतां खुर्सावेलो देव दी. ताच्या बरोबर खुर्सार नाल्लो रे तेय ताच्यो तेस्कळ्यो करताले. गणपाल जातो तीन वाजो पर्यंत सगळ्या देशांचेर काळो पडलो आनी तिसऱ्या पालाच्या शेवटाक जेजू व्हडल्यान ताळ्यान म्हणलें, हे लोरी लांबा सबक्तानी, म्हणजे देवा म्हज्या देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांगलें. हें आयकून तुवें तुमी आसलेल्या तळ्यांनी म्हणलें, कोण एकलो धावून गेलो आनी शिरक्यान आलोवले बोलून आनी एके पडयेक लावून ताका पिवंक दिवंक लागलो म्हणून. तेन्ना जेजू व्हडल्या नाटून प्राण सोडलो. दिली गेल्या देव मंदिराचो पोटो वयतान तसो दोशी पिंजलो. ताणें असो प्राण सोडलो सोडलो म्हूण ताच्या संकार आसलेल्या चतुर्थीन पळोवन म्हणलें, देवाचें उतरें. आनी जेजून आड्डून बोग मारून प्राण सोडलो. भावमिनू बायल रितेंच आमी नारे गाजयल्या, ओसाना ओसाना अशें म्हटलां. दाविदाचो पुत्र जोय जोय आमच्या हातांनी आमी त्यो चुट्ट्यो घेतल्या, राम घेतल्या, हालयला तो ही गुणा सगळी जोयताची. पूण तो जेरुजालेम भितर सोरना फुडें ताची आत घातलो आनी ताका खुरीस घालून ताच्या खांदार ताका दोंगरार गेलो आनी खुर्साचें मोरण ताका दिलें. दोगां चोरां मोडेकर ह्या कोवीत सातोळ्यान हेंच
आम्ही न्याव केल्या. हेच आमच्या मनात बोगोर बोगोर उगडास केल्या. आमच्या दिर्घोजांनी कुर्साची वाट आम्ही केल्या दोन शुक्रारा. आणि काय काय किरगोजांनी गावांनी एक कुर्साची वाट करता केरीत भाशेन लायव्ह करता भाव भयणा वाट घेता. बावीस सभेत हो आवतीच्याचो दोंगर आम्ही चढोन ते पावले. आम्ही चढताना थंयसर सोपला पयले इस्तासांव इस्तान आम्ही सुरू केला. आणि ते जेजू कुर्सार मोरो पुर्यान आम्ही ते लायव्ह केला. बाबा भयणांनी वांटो घेतला. जेजूचे एक एक कुरीस आणि गोश्ट आम्ही उच्चारल्या उच्चारल्या. इतलेच न्हय, आमच्या जिवितात ते कसे लागतात एक एक इस्तासांव आमकां सांगताले. आमच्या जिवितात कसलो निरोप आसा हे आम्ही त्याच बरोबर ध्यानला. जेजू विशेकडे अधिक फाटी सोसला. आता तो आमचे उद्देशी सोसता. कित्याक आमकां आतां कोश्ट आसा आनी हो संवसार असो पुर्यान कोश्ट आसतलेच. आनी हो कोश्टावता तो जेजू आमकां शिकयता कोण भाशेन कोश्टान फुडो करूं. फुड्याक एक इश्टासांव आसले सिरेचो सिमा जेजू बिलकूल ओको नासलो. ताका ते घट करता आनी ताका सांगता हो कुरीस तूं घे. जेजू दोन पावट पडलो आनी आनी एक पावट पडटलो ताणें तो घेतलो. आमच्या जिवीताचेर परिणाम आसा. आमकां दिसून येता आमचे भाव भयणां कोश्ट सोंसता. आमकां दिसून येता आमच्या भावांक कितें कितें तरी घडटा. म्हणटकूच ह्या सिमा भाशेन आमी आमकांच विसरून दुसऱ्यांक आदार दिवंक जाय. ही मॅसेज ओ निरो. तशेंच आमी पळयलां जेजू पळयता त्या अस्तोऱ्यान जेजुसाच्यो अस्तोऱ्यो रडटा. जेजू सोंसता. कोणाच्याय घरा आमी वचत जाल्यार ताका जर कोणाकान पिडा जाल्यार तो कश्टावता जाल्यार आमकांय दूख भोगता आमकांय रडोंक येता. जेजू ताका कितें सांगता आपणाचें विसरता. आपूण सोंसता तें तो तांकां सांगूंक सोदिना. पूण तो तांकां सांगता म्हजे पासून रडो लागता तुमच्या भाव भयणां पासून रडो लागता. तुमी आतां एकामेकाकाय इश्टागती मोगान चलोन बरी बूद दिवन सांगातान चलोन म्हजे राश पडूंक म्हजी बरी खबर दुसऱ्यांक सांगला. हे भाशेन भाव भयणीयो आमी पळयलां आमच्या काश्यांत घडलें. तशीं जायतीं चलचित्रां आसात, पिक्चरां आसा, मुवी आसा जेजूच्या जिविता वयर. आनी ते कश्ट पळोवन लोकांनी पुर्यान दुकां घडयल्या. शुक्रारा दीस जेन्ना ते पळयता हो जेजू उमकळटा पळय तो आनी ताका देंवयताना कितलीं जाणां दुखां पळयता, कितल्या जाणां दूख पळयता. ह्या कोश्टांनी आमकां कितें मेळटा जेजूच्या भावां भयणीन आमकां मेळटा तारण सांगता. आनी एक कोश्ट जेजून भोगल्या पळय ते आज त्या कोणाक सांगलेले देखून आयज इजायस प्रोफेट खबर करता पयल्या वाचपान कोश्टो तोल्या चाकराची द साफरींग सर्वंट. आनी हो कोश्टावतलो चाकोर जेजू. आनी इले इले कोश्ट तुमी आयकल्या आनी ह्या दिसांनी आनीकूय आनीकूय तुमी आयकतले. जेजूचे खार आसले ते खार धरून काडटा. जेजूच्या तोंडार लुती उडयता
ता केस असले व्हडले ती सोयणी ते केस तोडून काडटा आनी जेजू कितें करता जेजू रियॅक्ट जायना जेजू तांकां एक उतर म्हणना हो तो चाकर जेजू बरोबर आसा जेजू तो रुपता आनी आमी जाणा वायच्या शू वर्तमानान इतलें आमी आयकलां ते जेजू बऱ्या मनान बापाची खुशी करून सोंसला आमकां जाला तो कारण कॉज ऑफ सालवेशन तारणाचे कारण तो जाला तारण कडेन हाडला आनी देखूनच आयच्या दुसऱ्या वाचपान फिलिपकारान बरोवन जेजूस घेवन पावलो सांगता जेजूस चाकूर इसले समाजान ताका मान ना आनी देखूनच तुमी पडला आयकलां भायर जेजू बसलो कित्याचे गार्डाचेर आदी आमचे टिचर जावं आमचे बापूय केन्नाय राग येतकूच आपल्या पुताक तूं घाडू म्हणटा तूं केन्नाय जवळी आसता म्हणटा तूं घाडू म्हणटा इतले अपमानाचे उतर डोंकी गुर जेजू ते घेता आनी तो पोरवेक वयतालो तो येता त्या रस्त्यावयल्यान आनी दुसऱ्या रस्त्यावयल्यान पिलात राजा येता तो येता व्हडले कोदिरीचेर बसोन सिदे कॉन्ट्रास जेजू राजा जेजू पातशाय पिलात राजा पातशाय अंतो आसा हो पिलात राजा संवसाराचे ओ राजा जेजू देवाच्या राजाचे कसली अंतर आसा तुमी देखता आनी देख आमकां दिता बाजून पावलू सांगता कालतेपणाची कालतीकायेची बरो पुण्या तो कालको जाता आनी देखूनच ताका देवान वयर उखल्लो रेजुरेक्शन आनी सगळो लोक ताच्या नांवान देवी उठतली देखून देवाचें नांव आमच्यानी बेश्टेच तोंडान घेवंक जायना आमी देवाचें नांव घेतना देवाक आमी मान दिता जेजूक आमी मान दिता तर भाव म्हणया बऱ्या मनान इन दीस स्पिरीट ऑफ पेनन्स मॉडिफिकेशन चेंज ऑफ लायफ मेटानोया ट्रान्सफॉर्मेशन ह्या कोवीड सांगतल्यान आमी सुरू भितर सरल्या हो दुसार म्हणटा तो जेजू पुनर्जीवन जाता तो जेजू तुमकां आशिर्वादान भरतलो उबी राहून आमचो बाबा शिवो गोड करूया सत्मंता देवा आमच्या आत्मीक फुड्यान देवाचे उतरां मेळटले समाधान आनी काकू दूख खोश चोपतले पयले घेवन बापा लागीं तांकां उरपा मागीर आणि राजकीय पुढारी देवाची कृषी पाळून नीतीची आणि
पावलो मारून तांचा बापाचो आदर करून पवित्र पोंड जोडून घेतले, देखून सुर्ग आणि संसार
आणि देव दुधाचो दोळपार तुझी मान भोव मान तुका दिता आणि निरोग तोरी ताची स्तुती गायतात. आपले खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन पासून तो म्हणलो, तो आपल्या आशिसान दिलो आनी म्हणले, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोस ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले, तुमी समेस दियात आनी आदले पियेयात, ही म्हज्या रोगाची काळज नव्यान सासणी कोरोनाची गेलो गोर पात्र्याचे बोक्सणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें बारो हे म्हजे आवड आसा. बाबाचो दूध पोरगो दुया तुझ्या भुसानी बोलाची तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिन वाजता आणि जे तुझी कूड आणि रगत शिवतेल्या आम्हा समेजतात पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागता. सर्वेस कोरा आखे पृथ्वीचेर विस्तार जाले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाप्पा फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बाप्पा आणि सगळ्या कृती वर्गात बरोबर तिका प्रिती मोगान वाजय. पुनर्जीवन कोणाचो भरवसो धरून गेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची तातूंत कर तांकां आनी तुजे इस्तागती मेल्ल्या समेजतान तुजे परतरीत मुखां मोळ पडोवन फाबू कर. आम्हा समेजतांची दया करून आम्ही मागता. आगवार मारी देवाची माई सांगा की तिच्या पोती बाजून तुझे बाजून दोन धरता आणि सूर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखान आमकां वाटली ताच्या सांगता तुझी महिमा गावन आमकां फाबो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता बरवी. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू काय कोवितात्म्याचे कोणाक सदार पापा सर्व दोन आणि वैभव तुका सासण्याच्या सासनान. आमेन.
जेजू बापाची खुशी करता, कश्टांक आनी उरसाक मोगान वेंग मारता. तशेंच आमच्याय दिसा दिसपट्या कुर्साक आनी कश्टांक वेंग मारून आमकां बळ दिता तोच तो जेजू. तेच मागणे ताचे आतां आमी गीर घेवन म्हणया. सदीच्या सुखाक आणि आमच्या सुरवणदाराक जेजू ख्रिस्ताच्या येण्यात आम्ही परमेश्वरान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदकता खातीर सोरपा खातीर सुटय आनी सोरपाकार खातीर वाडाय. सोमया जेजू ख्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन पुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पात्याचेर न्हय, तुजी पवीत सोबीच्या भावार्थाचेर देश तुका आनी तुजे तुजे परमणे तुका शांती दी आनी तूच तुकाय पोटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसून पळयात ओतो जेजू ख्रिस्त कुर्साचेर ताका पिलावून ताणें मनीस कुलाक म्हटलें, बापा ताका भोगोस ते लोक कितें करपाक वयतले. ताची उतरां आमच्या कागजांत घेवन घ्या, कित्याक खऱ्यांनीच ह्या वेळार तो आमकां भोगसण दिता, आमच्या काळजान भितर सोदता. येताच्या जेवणांत तुमी वांटो घेता ही सगळी सुभाजी तुमच्या कर्जा पेपर तुम्ही पळय केला D21
जेजूची कूड जाली आमचे खाण आणि खुर्सार बारोय वेले रोकोत जाले आमचे निवोण ताचे मोरण आमचो बाबाट घोट करता आणि आमच्या काळजांनी विश्वास पेटयता तर ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं शेवट फुर्यान थीर राहून आणि बरवशान आशिल्ली सोडवण जोडून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोन्या वरवीं देवाचे कृपेन आणि भोवी सुबेच्या कायद्या प्रमाणे काजार जाता रॉबर्ट फर्नांडीस.